6 जानेवारी हो खाशेलो दीस। संवसारभर ह्या दिसा एपिफेनीचे फेस्त मनयतात। ह्या फेस्ताक 3 किंग्स फेस्त अशें पाचारतात। दक्षिण गोंयचे चांदोर आनी उत्तरेंतले रेईश मागूश ह्या गांवांनी पारंपारीक रितीन हे फेस्त मनयतात। अंदू कोरोनाचे फाटभुंयेर जाल्ले ह्या फेस्तांत सरकारी एसओपीचे भान दवरिल्ले। कासावले चांदोरा परंपरेन चलत आयिल्लें हें फेस्त 3 किंग्स फेस्त म्हणून फामाद। पोर्तुगीज काळा आदीं क्षत्रीय समाजांतल्या योद्ध्यांनी ही परंपरा चालू केल्या। ती तशीच फुडें अजूनय चलत आयल्या। कासावली, आरोशी आनी कुयेलेच्या दोंगुल्ल्या वयल्यान नोसा सेनोरा डॉस रेमिडिओसच्या चॅपलांत हो सुवाळो पळोवपाक मेळ्ळो। हे पळय आयज फेस्त मनयताय आमी गोंयकार कांसावले गांवांत, ताका 3 किंग्स फेस्त म्हणटात, रेयांचे फेस्त। आनी हे फेस्त हिस्टॉरिकली पळोवपाक गेल्यार हे चाड्ड्यांचे फेस्त। चाड्डी कम्युनिटी, द क्षत्रियाज ऑफ गोवा सेलिब्रेट दीस। हे फेस्त द मेजॉरिटी क्षत्रियाज पळय सेटलमेंट आहा तो कांसावले आहा आनी चांदोर आहा। चांदोर ऑल्सो इज अ बेल्ट ऑफ क्षत्रियाज। आनी हे क्षत्रियाज हिस्टॉरिकली म्हणलेले आहा की गुजरातासून येवन सेटल जाल्ले म्हूण प्री पोर्चुगीज तेंपार, आनी दे वर अ वॉरियर क्लास। आनी ताका लागून ते घोडे बी आमकां पळय ह्या फेस्तां दिश्टी पडटा। इट इज टू रिजेंबल दॅट लिंक बिटवीन द वॉरियर्स। आनी हांगा तरी कांसावलें 3 वांगड आहा जे सेलिब्रेट कोत्ताय। एक कुयेलेंचो वांगड, एक कांसावलेचो वांगड आनी एक आरोसींचो वांगड। हे 3 फॅमिली जे सेटल जाल्ले तेणी ही परंपरा दवरलेली आहा। आनी आमी आमगे पोर गोंयकारांक की तेणी हें सांबाळून दवरल्या ते आमी गोंयकारांनी दवरचें अशें आमचो एक रिक्वेस्ट आसा सगळ्या आमच्या गोंयच्या परजे लागीं। हें पळय आहा परंपरा इतिहासीक आनी ताका लागून हें इम्पॉर्टंट की आमी सगळ्यांनी येवचें आनी हातूंत ह्या फेस्तान भाग घेवचो। तातूंत रिलिजियस कांय ना, आतां फकत रिलिजियसान इनवॉल्व जाल्ल्या, पूण हिस्टॉरिकली पयलींसून ही पद्दत चालू आसली। The Feast of 3 Kings, Epiphany Day. I wish the people of Kottaling constituency and Goa at large a very, very happy feast. And I pray to the 3 kings to ask baby Jesus to save us from the ongoing pandemic. I hope Jesus listens to our prayer and protects all of us, not only in Kottaling constituency, the entire state of Goa and our country. गोवा 365 खातीर कासावलेच्यान हिरू महाले।